बस पेट्याक कोण बघतलच न्हू बघता म्हणून पेट्यांचेर फोंटी बी मारा नवीन पळय आमच्या गांवा पेट्याचेर फोंटी मारता कोणाक कामाक ना काय भोकला म्हणून पेट्याचेर फोंटी मारता फोंटी मारून चालले तेका तेरे को प्रॉब्लम है तेरे को दिखाई का 4 दिन मेरे को हें करून तेका 4 दिसांनी धमकी दिता आनी मागीर तेणें ते हांवें म्हाका मागून ती सांगात आसली 3 का 5 सांगात आसली आसूं धमकी कित्याक ती तीन तुमी आसतना आपणाक धमकी दिता मागीर म्हाका खाल्लेल्या भशेन जालें आनी विचारलें ताका बरे भशेन 2 फावटी ताका बरे भशेन विचारलें तूं दवरलो म्हाका तेणें पयलो तरी हांवें हात नाही लगाया कित्याक हांव म्हाजो हातीक लागून हांव आपल्याक वचोंक ना म्हाका मागीर मावलो तो दुखोले धक्का की दिया म्हणलें ते प्यार से बोलता मागीर काडलें आनी इल्लें घडलें आनी योग म्हाजो हात तेणें पयलीं जालो हय पयलीं एक्सिडंट जावचो मारच्या आदी गाडी मारच्या पयलीं तेणें हांवें तेजो हात हो जायन ओपना तरी आसून घेवन आनी घांस मारलो हातीक सोडलो नाल्यार हांव मरता हें धरतरी पांयच ना हें दुखता म्हाका मागीर तिकडे ते मामी ना ते दोळ्यार खापाट मारले ती आनी उडयली खाला म्हणजे रस्त्यार तेणें चेड्यान मारले आनी उडयली खाला आनी तो तेका हांव ते उखलपाक मागीर जायना मागीर तेका हाडला आनी ते केंसान धरल्या दोनाय भुजांचेर पांयां दवरल्या न्हिदला ती आडी पडल्या आनी तोय आडवो आनी मागीर दोगूय ओडटा केंस आनी हांव वयता आनी तेजो बापूय म्हाका धिकलता खाट तेज्या गाडीन कोण कोण आवय आनी बापूय बोलो 5 मिनट में 5 सेकंड या 5 मिनट में रुको क्या होता है अभी आणि स्टँडली ते सायडीन उबो आहा तेजेर मारल्यान काव मारलो पळय स्टँडली वयतलो स्टँडली उडटी ती सायडीन मारी ना न्हू स्टँडलीची मर्डर केली आनी स्टँडली फाटाफाट जालो पळय पयलो ते पडल्या पळय हांव फाटल्यान धांवोन गेलो पळय हांव आनी पाणयात दवरली मागीर कोण तेजे दांत कितल्यान दवरले आनी मागीर उडटी ही हालयली पळय तेन्ना तेणें घांस जीव हाल्लो मातसो दिसता ती घांस मारलो म्हणजे गेलो तेन्ना आनी पुलिशेन येला तेका त्या दिसा आनी ती भायर बी बसोंक ना AC बी चालू करून तेका आनी त्या सराक कितें विचारल्यार तो तुमी आय विटनस ऑलरेडी तुमकां दिला न्हू ते इन्वेस्टिगेट करतात ते करूंक लायक तेका मातसो ट्रान्सफर मारलेलो बरो सर कित्याक तो काम चलना ह्या पुलीस स्टेशनाक काल कितें उलयतालो तुवें पयला तो व्हिडियो हांव करता एडवोकेट विचारता तेका तो जाप दिवपाक तेका हें जायना आनी सांगता ते आतांच सांगलेलें तो रोखडो विसरता तुझ्या लोकांना ट्रोलिंगाची गाडी ना ताका VIP गाडयेन व्हरपाचो प्रायवेट गाडी ती तो हो ते करून घेता हांव डोंट वरी ते कितें करपाक जाय ते ऑलरेडी सेम उलयला ते जातलें सर जस्टीस गाणी काय आणि कितें
आणि तो आता हांव घरानूच आसा तो आता हालींच लागला एक तारखेच्या 1 तारखेच्या लागले महिना झाला. तीगच जणच नासता खातो तीगच जणच वयता सकाळ तर सोमी 7-8 म्हणटरी घरा येता मागीर घरात थोडा आपण या पर्सनली मेळटा सुद्दां अशें ऑलरेडी उलयला मागीर दोगांयचो बरें दोगांयचो पासबूक आनी आधार कार्ड आधार कार्ड ती म्हाका कॉपी घेता मजून पे डोंट वरी हे पर्सनली हांव घेता ना राती आणि हे इंटेन्शनल अशें दिसता आणि जाल्लेलेच आसा. हांव गोंयांत नासलो तेका लागून इमिजिएटली पावतात हांगासर इमिजिएटली आमची माय मारिया फर्नांडीस दोगी चेडे ती आयज ना जाली आमच्या मदीं एक इन्सिडंटान आनी तेचे दोगूय चेडे तेंचे ग्रिवियन्सीस आयकून घेतले हे इंटेन्शनली एक्सिडंट केला तेणी म्हणजे गाडी हाडून तेचेर चडयले आनी ऑलरेडी डे 1 जेन्ना इन्सिडंट घडला त्या टायमा पासून आजून पर्यंत हांव फॉलोअप करीत आहा घेत आहा इवन आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन कंटिन्युअसली उलयत आसा तेंच्यांनी एसपीक इन्स्ट्रक्शन्स दिल्ले हांवूय एसपी कडेन 2-3दां उलयलो सो हेच्या विशयी कितें आसलेलें थोडे कितें मिसअंडरस्टँडींग आसलेले तेका लागून प्रत्येक गोश्ट हांव 1 to 1 मॉनिटर करी आसलो आतां तेका ऑलरेडी 302 लायलेलो आहा म्हणजे मर्डर केस अटेम्प्ट टू मर्डर बीन ना डायरेक्ट मर्डर केस रजिस्टर्ड केल्ली आहा त्याच प्रमाणे परत पुलीस कस्टडी घेतल्या JC घेतलेली ती परत पुलीस कस्टडी पुलिसांनी घेवन थरर इन्क्वायरी करची म्हणून आमी रिक्वेस्ट केले त्या प्रमाणे ते प्रोसेस चालू आहा त्या गाडयेन तेची तो जेनी मर्डर केला तेची आवय आनी बापूय आसले सो तांकां हाडून कंटिन्युअसली फूल डे बसून तेंचे कडल्यान स्टेटमेंट घेवन सगळो प्रोसेस चालू आहा जो पर्यंत हेचेर सोक्ष लागना तो पर्यंत आमी वगी बसचे ना हांगासले स्थानीक आमचो पंच मेंबर आहा रॉबर्ट आहा परत आयज एक सरपंच आनी पंच आमचो रोजा येयला हांगासले स्थानीक आमचे आहात सगळे सो आमी इतलें ठरयलां की जो पर्यंत आमच्या मायक जस्टीस मेळना तो पर्यंत आमी हे कायदेशीर कितें प्रोसिजर फॉलोअप चलतात तेचेर कंटिन्युअसली आमी मॉनिटर करतले लक्ष दवरतले आनी न्याय मेळटलो तांकां तेंच्या दोगूय चेड्यांक न्याय मेळटलो इतलें आमी हे करूं शकता. कायदो सुवेवस्था बिगडल्या अशें दिसता तुमकां? पळय आतां कितें जो जेन्ना कितें जर इन्सिडंट घडटा क्रायम घडटा जाल्यार तेचेर एक्शन ना जायना जाल्यार कायदो खंय तरी म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर खंय तरी मिसयूज जाता किंवा जायना अशें म्हणून येता पूण इमिजिएटली जेन्ना घडटा आनी अरेस्ट करतात म्हणजे खंय तरी आमचे पुलीस डिपार्टमेंटूय फर्मली आपल्या ड्युटेचेर सारकें काम करतात पूण आतां कशें आहा कंटिन्युअसली आमी पळयतात की मांद्रे कॉन्स्टिट्युएन्सी कोस्टल बेल्ट आसल्या कारणान भायले लोक खूब येयल्यात आनी हे भायले लोक येवन तांकां दिसता आपल्या स्टेटीन खंय मस्ती करतात तशी हांगासरूय ते गोंयांत करतले म्हणून पूण म्हाका दिसता आतां तांकां जागे करपाची गरज आहा आनी तांकां दाखोवन दिवपाकूय जाय की गोंयांत बाबा असलें चलना आनी गोंयांत फक्त गोंयकारांचे गोंयकारपण जे आहा तेच चलतले आनी हे भायले दादागिरी हेंची कशें ना कशा भाशेन ती बंद करपाक जाय. कायदो म्हणटात तो म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंट म्हणटात ते आपलें काम करतात पूण फाटल्या दिसांनी हरमला एक तशीच डेथ जाली आर्ग्युमेंटा वयल्यान एका शेकाचेर ते इमिजिएटली त्या टायमाचेर अर्द्या वरा भितर ते क्रिमिनलाक धरलेलो सो त्या प्रमाणे करतात पूण ह्यो घडटा आनी मागीर एक्ट करतात मान्य आहा पूण ते हे ना जाता हेचेर आमकां लक्ष दिवंक जाय आनी त्या विशयाचेर हांवें पर्सनली एक मिटींग आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन दवरलें जे होम मिनिस्टरूय आहा जे एंटायर कोस्टल बेल्टाक आनी स्ट्रेंथ वाडोवपाची किंवा आनी कितें चेंजीस करपाक जाय जाल्यार आमी करून घेतले आनी आमच्या स्थानिकांक प्रोटेक्ट करपाचो प्रयत्न करता. VIP ट्रिटमेंटाचे तेका एक्युजाक हेतूर खाजगी गाडयेन व्हरताले पळय ते पुलिसांचे पळय हो विशय प्रश्न बरो केलो तुवें आतां पुलीस स्टेशन जावन वाडले आनी म्हाका दिसता पुलीस स्टेशन नासलें जाल्यार आनीक वाडटलें जाल्यार कित्याक पेडण्याच्यान हांगासर पावपाक पुलिसांक टायम लागतले आउटपोस्टार दोगूच स्टाफ आहले आतां कित्याक वाडले
हे पयली प्रश्न. पुलीस स्टेशन येयला म्हणून वाडले की भायले लोक येयला म्हणून वाडले हेचेर मातसो क्वेश्चन मार्क आहा. हेचेर तुमी लक्ष दिवंक जाय आनी प्रश्न करूंक जाय. कित्याक हे लोक भायली लॉबिंग म्हणजे नॉर्थ इंडियन जावं किंवा साऊथ इंडियन जावं हे हांगासर येवन आपल्या स्टेटीन मस्ती करता, दादागिरी करता. तांकां दिसता आख्या इंडियाभर तशेंच चलता म्हणून. आनी हे येयल्यात ही भायले लोकांची सगळे भायले लोकांचें पॉप्युलेशन वाडलां हे 2-3 वर्सां आनी तुमकां खबर आहा कित्याक वाडलां. हे वाडलां रियल इस्टेटी खातीर. भायले जे येतात प्रॉपर्टीज घेतात, आपणाक इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स करतात. कोणेकूय आमी स्थानिकांक कोणेकूय आपल्या वांगडा घेतात ते आनी इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स करतात आनी थंयसर मागीर बाउन्सर्स घालतात, दादागिरी करतात. हे आमी पयलीं बंद करपाक जाय. हे 2 वर्सांक भायले लोक कोस्टल बेल्टार येयला. हे खूब जाण मातशे विरोधक आहा ते म्हणटा कितें पुलीस स्टेशन जाल्यार क्रायम वाडला. पुलीस स्टेशन क्रायम वाडला. पुलीस स्टेशन एटलीस्ट इतले तरी आहा. 2 वर्सांक भायले लोक येवन हांगा मस्ती करतात हे पयलीं लक्ष दिवपाची गरज आहा. ताका लागून भायल्या लोकांक कंट्रोलान हाडप हे इम्पॉर्टंट आहा. ते करपाची गरज आहा. जित बाब लास्टाच एकच प्रश्न. काल VIP ट्रीटमेंट दिल्या म्हणून तांकां लोकलांनी सांगलें आनी हाचेर तुमी कितें करतले, फुडें स्टेप कितें घेतले? हांव एकूच सांगता, प्रायवेट गाडयेन बसून एक्युजाक घरा भितर आमचे स्थानीक गेल्ले ते एग्रेसीव जातलेच आसले. कित्याक एक वाड्या वयली हांगाच्या आमच्या गांवची एक जाणटेली एक्सिडंट तिका चिडून मारल्या. सो हे आसतना तापलेले गरम एटमॉस्फियर आसतना प्रायवेट गाडयेन बसप हे रॉंग. पूण जेन्ना हांवें विचारलें, इन्क्वायरी केली तेन्ना पुलीस स्टेशनार एकूच गाडी आसा आनी ती कॉलार गेल्लेली. आनी हांगासर लॉकअप ना, मांद्रे पुलिसान लॉकअप ना आनी पेडण्या लॉकअपान घालची गरज आसा. ते इमिजिएटली शिफ्ट करपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी म्हाका एक्सप्लेनेशन तेचेर दिलां. पूण त्याच रातीक हांवें परतूय CMाक सांगलां आमकां आनी एक गाडी हांगासर जाय. कित्याक एक जर कॉलाक गेली नाल्यार एक जर पोस्टमॉर्टमाक जाल्यार कित्याक गेली पणजे आनी इतर गोश्टीक जाल्यार एक रिजर्व हांगासर पुलीस स्टेशनार आसा. त्या प्रमाणे तेंच्यांनी हांगा बेगिनान बेगीन ती गाडी एडिशनल एक दिता म्हणून सांगलें. क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे तांकां ट्राय करपाचो प्रयत्न करतलो. पूण तांकां खंय तरी कितें तरी बेनिफीट सरकारा कडल्यान मेळपाचें हे हांवें ऑलरेडी उलयलां. त्या प्रमाणे तेंचे कडेन सांगलें, रिक्वेस्ट केला तांकां काही डॉक्युमेंट्स दी म्हणून. त्या प्रमाणे तांकां हेल्प जातली. पूण ट्राय करता तांकां खंय तरी जॉबाक नाल्यार कितें एक पोटाक लागपाक. कित्याक दोगूय जाण चेडे बेकार घरान आनी घराची परिस्थिती पळयली जाल्यार दिसना की फुडें कितें तेंचें फ्युचर आसा काय. सो ताका आयज मुद्दम पर्सनली तांकां मेळपाक येयला आनी तेचेर हांव सोल्युशनय काडपाचो प्रयत्न करता. आमच्या मदगांत आमचो आमदार आहा तो आमचे फॅमिलीक जे आमचो डेजमंड आनी जोझफ हांकां विजीट करपाक आयलो. फाटल्या थोड्या दिसांक तो गोंया भायर आसल्या कारणान तो पावोंक ना. सो आयज तांकां विजीट केला आनी तांकां प्रॉमीस केला जायते भाशेन तांकां तो हेल्प करतलो म्हणून. आनी म्हाका खबर आहा जेन्ना बाय इलेक्शन जाल्लें तेन्ना आमचो जोझफ भायर वचपाक आसलो गेल्लो थोडे, तेन्ना ताका तिकेटीकूय आमच्या आमदारान तेन्ना हेल्प केल्लो. सो आमचो आमदार आमच्या वांगडा सदांच आहा आनी तांच्या वांगडा आसतलो आनी तांकां न्याय मेळोवन दितलो आनी तांचे पासत कितें करपाक जाय तें करतलो. थँक्यू म्हणटा ताका हांव. तो आयज पावला म्हणून. स्टार्टिंगेत न्हू 24 वरान ताका न्हू JC घातलेले. मागीर आमदाराचो फोन गेलो आनी तुमी लोकलान हे केलें. मागीर कितें जालें तेचें? म्हाका दिसता तें हांव तुका सांगूंक शकना. बट तेचेर JC घातली आनी आमच्या गांवांनूय जायतो बोबाव जालो की हें कितें काय म्हणून. म्हाका दिसता फर्स्ट टायम अशें जालें अशें म्हणून आवाज जालो. आमदाराक कळल्या उपरांत आमदारान म्हाका दिसता CMाक कॉल करून हें कितें चलना अशें करून परतून तें मागीर जाग्यार घातलें. जाल्लो एक्सिडंटाचो तेन्ना आमचो आमदार गोंयान ना आसलो, गोंया भायर आसलो. तो कालूच येयला आनी आयज विजीट करून येयला. आयज तो उलयला त्या हिसपान हें दिसता की हे आमकां खंय तरी फुडें होप आहा ते खंय तरी जाग्यार पडटलें म्हणून. पूण इश्यू हो येना की ही जाली केस आनी काबार जालें म्हणून. प्रोएक्टीव आमी एक्शन कितें घेतलें हेचेर पुलीस आमकां कशें प्रोटेक्शन दिवंक शकता की हे जावचे आदी कितें तरी आमकां एक खंयचे तरी एक पेट्रोलिंग बरी तरेन जावंक शकता काय. या केन्ना कोणें एक रेसिडेंटान बाबा कॉल मारला हें चलता इमिजिएटली हेचेर एक्शन जावंक शकता काय. हें तर जायत जाल्यार केन्ना तरी एक भिरांत येवपाची गरज आसा, जावं तो लोकल जावं तो फॉरेनर. जी एक्टिविटी आमी करता भिरांत नासतना हेचेर जो पर्यंत कंट्रोल येयला तो पर्यंत करपी मनीस कोच फाटीं रावचो ना. कित्याक हे इन्सिडंट आतां जायते जाले आनी हेचेर प्रोएक्टिवली कॉन्क्रीट डिसिजन जायना आनी ताका शिक्षा मेळना. भिरांत जर उरपण जायना जाल्यार फुडें हें अशेंच चलतलें. पूण सांगल्या त्या भशेन आमच्या आमदारान फुडें हें जावचें ना, खंय तरी कंट्रोलान येतलें. कित्याक 100% सगळें जातलें काय गॅरंटी आसना. कित्याक आफ्टर ऑल वी आर ह्युमन बींग, की ना की वयर खाला जाताच.
सो हांवें दिसता की फुडें हें कितें तरी कंट्रोलान आसतलें.